काल आम्ही लायव्ह गेल्ले हांगा सगळो रॅम्पंट जाल्लो आहा तें हांगा माती सगळी रस्त्यार आयिल्ली आसा आनी आतांच आमी भायर सरताले खंय तरी वचपाक तर तूं पळोवंक शकता हांगा परत थंय तशीच हालत आसा आनी लोक पडत आसा लोक स्लो येता फाटल्यानसून गाडयो येता आनी जेन्ना ब्रेक मारता तेन्ना हांगा कंट्रोल जायना आनी हांगा पडटात सो काल आमी सांगून इतलें कांय हेंच करूंक ना तेंच्यांनी फक्त एक बॅरिकेड हाडून लायले आनी जालें इतलें दवरलें क्लीन करपाचें आसा तें बेश्टें दाखोवपाक क्लीन करपाक लागले आनी सोडून दिलें आतां हो भुरगो पळय येता तो आपली डिलिव्हरी करपाक वतालो आनी तो पडलो तर आतां गाडयो पार्क करून दवरल्या म्हणून पळोवंक शकता आनी तांच्यांनी जे बॅरिकेड्स घातल्यात थंयच पर्यंत उरना सगळे हांगा फुडें पर्यंत ते केटीसी बस स्टँड पर्यंत सगळी माती जाल्ली आसा अपडेटा खातीर तुम्ही पळयत रावात द गोवन हांव नारायण पिसुर्लेकर.